Hello everyone, welcome back to Bopma's Kitchen. It is another one of those rare occasions where I've woken up early and Papa Master's problem. But today we are going to make one of Bappa Ma's special recipes using garam masala. Okay, we don't usually use a lot of garam masala in Konkani cuisine. And I was right. We don't use any garam masala. And everything I say after this regarding garam masala in this recipe is just me embarrassing myself. So there are like one or two dishes that Papa uses garam masala in, and it's like a fusion between Konkani and North Indian cuisine. So आता यहाँ dish का कसं नाव बप्पा? आम्ही तुमका गोतच ना पावळाने चटणी पावळाने भाजी आणि आता पावळाने पंजाबी रंदे म्हणून घेऊन केला त्या उडीद आणि तांदळा पोळ्याक या तीन बघ लायक मॅच जाता हे खाऊन उपगण झाले चटणी उपगण झाले भाजी उपगण झाले पंजाबी आता आम्ही बटाणे तिंबईला 5वं बटाणो हरवो तरण नाही तर ते रात्री तिंबून दवरलेलं आता हांव सकाळी ब्रेकफास्टाक ताजे रांदे करता ते रांदे करतना तुमका एक दाखोया म्हणून ते एक कॉम्बिनेशन लायक जात खावच्याक ते पंजाबी रांदे म्हणतात ते आमगेला तो काय ना जिंजर गार्लिक घालतात तितलीची आज पंजाबी नाही पंजाबी म्हणा कसं तू नाव दिलेलं नाव नाही त्याने हा म्हाका तारवत 60 इयर्स दाखवून हांव करता असं म्हगेल वराटीक जायत दाखवून आमगेल रिलेटिव्स एक शिकयले त्या पंजाब सायडा चड खंय त्या देखून ताका तांणी सगळं पंजाबी म्हणजे पंजाबी रांदे म्हण त्या देखून ताका नाव येतं पंजाबी त्या देखून तशें येयले ते नॉर्थ इंडिया रांदे हांगा बॉम्बे आमगे रिलेटिव्सान शिकून आमकां शिकून एक 60 वर्सां वयर जालें आमगेल्यान तायलां ते आता Right, so Bappa, so तू सांगितलं ते green peas use केला. वय. These are dried peas, no? ड्राईड पीस आता fresh green peas use केला better की? ना हक्का ह्यांची लायक जाता तरणे असल्यार तितले काय लायक जायना हे तिंबून शित्तन हाजी एक रुची विंगड आसा So आता ह्या this is about 1 power 1 glass, no? एक पाव म्हणजे 1 glass. बे आमगेल 7 ग्लास दाय दाखवत त्या हाडी ना मागे दाखव. आमचं एक गाव रात्रीशी तिंबेला तर सकाळी आमकां 7 घंटे आता तिंबला ते आता कुकरान दवरून आमकां शिजोवय कितली सीट जाय की तितली सीट घाल मग शिजोवका Okay. आणि तू इतल उद्दा घालचे मीठ जो घालस की ना मीठ घाल्यार शिजना शिजना ना. वय आमगेल कुकरान तू कितली सीट काढल्यार फक्त बटाण शिजना Okay. Alright, so that's the 8th whistle. We'll shut it and we'll keep it to rest. No, Bappa? Okay, Bappa. So the main ingredients कैसा है? मेन इंग्रेडियंट्स यांची जिंजर गार्लिक लसूण आणि आले आमचे केले ना आता आमगेले त्याग जणांक एक धोळ कुडक घाला 1 इंच पीस आणि हे 4 बी केले ती घाल तितली हे परमळ उणे जाव का चड जावचे आमचे गरम खाली स्मेल येऊ का परमळ खातना त्या देखून चड जावचे ना तर त्याला बच्चा असना कड्यार हे पेस्ट करचे आस Bappa was telling me that hakka garam masala घालचा का नाम होतं. ना But every time I've eaten this, मग गरम मसाला taste टेस्ट येता त्यामुळे पियावनी जिंजर गार्लिक असतं आणि कोथिंबरी ना कोथिंबरी सकट पडतं ना आपल्यातला त्याची परमळ गरम मसाला दिसता Okay. त्या देखून इन्ग्रेडियंट सांगू का म्हणजे खाऊन पळयतन कळना अशी सांगल्यार मात्र कळतं त्या स्मेल येऊ का जाल्यार Okay. तशीची टोमॅटो तंत पियावो आणि कोथिंबरी पालो मिरसांगे पेटी हे इतलें तें सामान ताका घालच्याक बटाणे रांदे एक त्या देखून हे आमी मस्त वर्स दाखोवन करता देखून आज GSP जावन ताका आमी GSP कन्वर्ट केला ते नॉर्थांत पुरा रांदे एक हेंची घालचे जिंजर गार्लिक आनी पियाव आनी टोमॅटो Coriander. हय सक्कड रांदे दाल केल्यारी तेंची पालक केल्यारी तेंची बटाणे रांदे केल्यारी तेंची But north and कसं होतं spices आणि गरम मसाला spices गरम use मसाला उणे आमकां गोत ना तांणी घालचे मात्र हांव पळयलां रांदयो आनी खाल्ला आनी निमगिला मसलो केल्याक आमी इतलें घालचें म्हणून खंयची रांदे जाल्यार तीच तांकां ते मसाला ना नारळ ना तांगेले आमकां नारळ आसा आतां हाका नारळ ना सोय तें घालूं ना ते देखून हांव करून दाखयत तें आतां आमी सिंधुया आतां Okay, so we digressed a little bit for knowledge sake. अशी सपूर सिंगून घेऊ का पळय अशी पोळी कर का सनसनी Nice. This looks like a Tesla symbol. Elon Musk company म्हणते. वय एक बडे टोमॅटो पुरो आमसाणीक त्या देखून हे अशी करून आतां पियाव घाली आमी पियावची की चड जाल्यार येडना खातान मेळटा Odd piece करता. हॉट पीस नाही बायको चलूची सकड रोस न्हू जावं का मुख्य रसाक व्हड फोड असल्यार खावच्या जायना ते देखून पातळ फोड करपाचे मस्त रोस जावं का फोड खावच्याक
I always thought this randai had a lot of garam masala. त्यांच म्हणून ताका इंग्रेडियंट सांगनातले रांदप कळना अम्मा Sakad parmbol antu no. होय परमळ आणतो परमळ मात्र मुख्य ना रांदपांतो परमळ नसला खावच्या जायना पण आज ओट करबेव घालूनच करबेव घाला हाजी परमळ विंगड जाता मॅच जायना हांव सांगती पळय करबेवचा आंगाशा पुरो मस्त घालूनच सकडाक घालना ते Coriander घालून करबेव. हां वय कोरिएंडर जाल्यार जी मस्त घालूनच सकड उणी असो का स्मेल पुरा वट्ट जाता चंद परमळ येता एकही गरम जाता खावचं जायना तांतू आमची गेल्या गरम मसाला चिकनच जायना जायना So Bapma is making some fine cubes of it. Wait. Finely chopped now. फायनली चॉपड आता टोमॅटो तितलो आसना हो आता चिके चड घाल्या Okay. आज्याक हे चिक्की चड घाला जालें तें छडता एक टोमॅटो घाला आमसाणीक एक पावता ताज्याक चिके चड पियाव कचल घालता हांव फुल्ल घालना हें अर्द घालता Cut same की? किटसे म्हणजे म्हाका इतलो पुरो तर देखून हांव घालना आनी मस्त Just a little more there. वय आमी रुची जात म्हणून चड घाल्यार एक विंगड सामान घाल्यार ताजी ओरिजिनल टेस्ट वता फळ खावच्या लायक जायना एक्सपिरियन्सर सांगचें हांवें So most simple but very very delicious. वय खावच्याक रूच शिऱ्यांक खुशी जाता So आतां आमी हाजी पेस्ट करुया मिक्सर घालली. नाका अशी सुलभ भितर जात ना तितलें सकट सामान आनी काडटना वेळ वता पळय हें आमगेल फुडली दाखोवन ट्रेडिशनली आमी अशी करचे आतां गेल्यार तितलो सायल वचो काम केन्नाय सुलभ करून घेवका वग्गी करका तेन्ना रुची जाता इतलें पावता मस्त पेस्ट म्हूण पेंटा मेळ्ळ्या वयर करका म्हूण ना ताजी परंबोळी जाल्यार जालें ना पण ह्या स्टेजार आसल्यार राबळ येता आतां आमी हें शिंजून घेवका रेडी दवरच्या कर घालची कडेरी Coriander. वय कोरिएंडर लिव्स Always better to have fresh coriander, no? वय असलं लायक फक्त नातल्यार देंट आनी उडो नाका ती घाली येता ग्रीन मसाला म्हणून एक मासोल करता आमी मोट्या एक आनी ताजी देंट आमी उडयना ती देंट वाटीतन घालता ती ग्रीन मसाला म्हणजे महाराष्ट्रांत पळयलो. हां ग्रीन मसाला म्हळ्यार आमी मोट्या एक आनी घालता ती जळक्याक ग्रीन मसाला घालून न्हू जळक्या रांदे करता ती कोण तसलं मग जळके रांदे करता पळय आतां आमगे रेडी आसा ती ओके आतां थंय वय पण्णांक राईट ओके बाप्पा सो ऑल आर इंग्रेडियंट्स आर रेडी रेडी वय आतां आमी पण्ण घालया ओके पण्ण घालतना आमी खावची तेल खंयचेच कित्याक घाली येता तांनी सासमा तेल जावं आनी रिफायंड ऑयल जावं आनी घालता ती आमकां आमगेले नारलेले तेलाची हांव तेंची घालता चिक्की चड गेल्यार अशें ओके पळय लागता चिक लायक जाता आतां काय जावं न्हू सुरवें जिंजर गार्लीक घालता होऊन जातं पहिले बेटर वय होऊन जाता तरी घालता okay so ideally why we are using coconut oil is because we're going to make the dosas using coconut oil okay Right. so आता dosa चे coconut oil आणि हाजी coconut oil like चे complement वय so एकदम flavor आमी सकट तेल मेळचे खाता की तेल घाली येता आमी घाल्लेलें सांगता म्हूण ना but coconut oil tastes very good वय आ सान दुखून तांच खावं नाही पेंच खावना येयली ती वय हें घालता okay टिक्की बरें गोल्डन ब्राऊन जावता आतां जालें गोल्डन ब्राऊन आतां आमी हें घालता पियाव पिया हुए गोल्डन ब्राउन करतो ना चिकेची सम गोल्डन ब्राऊन राखोवका म्हणा तांतू मिरसांगे पेटी घालता हांवें त्या देखून चिके फुडें राबता ओगी चिक आनी बटन घाल भितर आनी तयार जाता त्या देखून आत्तां बावच म्हणटात ताका भाजूच न्ही चिके बावता तो म्हळ्यार तांकां तो शिजू का म्हूण तेलांत so also this is also called as making the onions translucent okay ते आमकां शिजून रोस खातना मेळटा फळ खातना कुडको तेन्ना बिया खातना लायक जाता चल की लायक आहे ना मिरसांगे पेटी घालता
मिरसांगे पीठ केन्ना हरवी घालून भाजून घालका म्हळ्यार तेला भाजून येवका मिरसांग भाजून मासोल करता पळय तशी ही वय मिरसांग भाजू का त्या देखून करपूच्या नजर ते हांत घाल्या करपना Okay. So this is what your onion should look like. Okay. Translucent and slightly brownish. No. वय Okay. ब्राऊन जाव का चिकेची Slightly. वय शिजूनच का न्हय आता आमकां कशी तीख जाव का की तशी आमी मिरसांगे पिठी घालता तिखट करून जर ते देखून हांव थोडी पिठी घालता पुरो हांवें फुल्ली एक चमची घाला म्हणलें एकू येते Full chemch. वय Okay. ते आता आमी चिके भाजू काय मिरसांगा मिरसांग भाजली शिवाय रुच जायना ते देखून सान उज्जारी पिया ओटच केल्यार भाजची Okay. आमी बरें मसलाक आनी मिरसांग भाजीता ती तशी हें भाजून येता बरें करपूच्या सोडून जर तेल आसतना म्हणटा तो करपना तें जाल्यार भाजता लायट जावन कडेन हें टोमॅटो घालता Okay. आता मिरसांग भाजली म्हणून करत ना चिकी काळी घाल ना ते देखून हें घालचे टोमॅटो शिजून भायर येता एकदम घाल Very pungent the chili powder. टोमॅटो मांसच न्हय ते शिजून भायर आयल्यार आमकां दाट उरस मेळटा मसलावरी ते देखून अशी केला भाजू का And guys, if you have an exhaust fan when making this, turn it on before you start. एक सांगता सांगू का ना? म्हटलं एक स्मोक ग्रेनेड घालणं म्हणते टिअर गॅस पण आता शिजत आहे ना टोमॅटो शिजलो म्हणून त्याला कळत ना आमकां अंदाज पडत आता मी उदक घालता ते शिजच्या सोडपाची केली एक 5 मिनिटां शिजू का This is a nice onion tomato chili paste. Very nice. आता टोमॅटोने पिया शिजच्याक भाजन अशी वरलेलं पुरा शिजतात It's also like a very nice back to basics class for me. आमका फर्स्ट शिकेल इंडियन cuisine is this onion tomato masala. This is used in every as a base for every curry. North Indian dish and it's a restaurant tomato now. यांची करचे This is a base. Yeah, hajji वही मागीर विंगड सकड मसाला spice यांत सगळं. Right. आता 5 मिनिट्स सोडी आता का कडे घाले Okay guys, so at this stage Bapma is boiling this on high flame, very high flame. कितले मिनिट Bapma एक हाय फ्लेम मध्ये 1-2-3 मिनिटं 2-3 मिनिट. स्लो गॅस वर 1-2-3 मिनिटं 2 मिनिट घालून द्या हां. शांत करता Okay. शिजला घालून द्या तिथल्यांची 5 मिनिट भितर शिजता Shit now. होय Okay, so our peas look very nice. Light just cooked jala na Bapma. होय होय Very nice. So the softer your peas are, the better this dish tastes with the dosa. त्याची पुरा हे बाहेर येत ना कसं पीठ. होय तर ते करून लायक ते काय गटी गटी कापून खाऊ का जात शिजून ते सगळं Okay. त्याच्यात परत पडे शिकली म्हणून आता आमगेल मग उदा समेत हांगा घालून सोडचे पातळ रोस जावका न्हू आमकां फळं लावचे का ते समेत घालचे Wow, it's a very nice red. होय आता शिजलं ना आता आमकां कितले पातळ जाय की चड जाणां रोस उपरी ती बटण खायना ती आमगे ते देखून आता हांव उदकय घालता म्हाका बटन प्रीत नाही तुका आसता गरीबाचा ना तो दाव न्हू जाल्यार तुका लावन नांग आनी म्हाका सगळें रोस जावका पळय अशें पातळ पोळ फिक्त ते देखून पातळ करता Oh, nice. होय आता आमी ताका मीठ घालका Okay. कितलं घालचें म्हणून पळोवन घालका हां. कडेरी जाय जाल्यार पळोवन घाल हें रूच पळोवन घाल येता आतां हांव तितलें घाललें आनी आमगे कोथंबरी पाल घालका खतखत येतना आता थोडी तिक्क कोरका जाल्यार कसं करूं तुका ती कुकर कडेन उदक उडून गेल्यार जालें तितलेच ना जाय जाल्यार तुमकां आमचे जाय जाता जाल्यार टोमॅटो चड घाली येता पियाव चड घाली येता दाटा करूं येता आमकां पोळ्या लावच्याक अशी जावका चपाती लावची जाल्यार दाट करूं येता एकदम आळवण आळवती नाही आळवती नाही आम्ही तर पायस आणि सकट दाट करू कसं काय ना हें जालें तांदळा पिठी होय तांदळा आळावण आळावण होय अख्खा आळावण घाला कसं होतं शी सूप तांदूळ आणि घालचे ना जाता
सूप घालते जाल्यार तुमी करता जाल्यार मैदा जावं आनी कसं ते हें मेळटा पावडर दाट करता कॉर्न स्टार्च हय चायनीज कॉर्न स्टार्च घालयता दाट करता जाल्यार चपाती लावच्या जाता जाल्यार चड जावन आमी पातळ हेंच करचे चपातीक जाल्यार चपाती जाता पुरीक जाता शेवयेन जाता ते असं कडाक जाता आम्ही वरला हेर दुसू शेवये लायता ती पुरी लायता ती पोळ्याक म्हणणे पुरी काय लाय जाता आता मग कोथंबरी पाल घालता खतखत्याचो घालता का ओके व्हेरी नाईस फिनिश ना वय जाले आता नी पोळकण खावचे व्हेरी नाईस आणि खतखत येऊ का असं म्हणजे हां खतखत्यानं अशे हरव्या हरव्यान खावच्या ना ओके ओके सो आत कोरिएंडर घालतरी वी हॅव टू बॉईल इट खतखत येऊ कसं म्हणजे ओके सो ताजे परमोड करते वय परंबळो येऊ का पाल्लो शिजू का ना तोंडा येताना रोजत ना ओके ओके नॉर्मली कसं सर नॉर्मली फिनिश जात तरी घालून मागीर बंद करता Right. बट yeah you're doing this to remove the smell of the kothambari वय म्हाका आय एम म्हणणे नॉट रिमूव द स्मेल इन ऑर्डर टू कुक इट cook it वय ते हरवी पान खावच्या लायक जायना so actually in this dish we're using coriander leaves as a flavoring agent Yeah. not coriander leaves in this recipe is used to flavor the dish and not as a garnish Okay. wow that's very nice पुढे टेस्ट लायक मग तूप देऊन टाक okay that's very nice so this has been boiling for about another 2 minutes now Yeah. बंद कर बंद करता वय okay let's close it let it rest for 2 minutes before tasting वय वय okay okay guys so Bapma is making the special powder to go with the special rande आधी विषय सांगता ना भाई कसं Bapma ते आपल्या एक 1:2 घाल केले पड्या पीठ हां मसाला डोसे वड्यार आमी केला तुमका ताजी कन्सिस्टन्सी कशी तिंबोका कशी वाटतो का पुरा बतस तुमका तेंच आमी रिपीट करचे हे उडीद आनी तांदळा पळो कन्सिस्टन्सी इतलें आसता आतां हांव तें काडून अश्विनाक रूच पळोवचें दिता मसाला डोस्याचें पीठ okay okay countdown has begun 30 seconds मोव we will जाल्यार show you- मोव काडी येता कुरकुर जाय जाल्यार कुरकुर काडी येता हां मग कुरकुरी कुरकुरी वय त्या देखून हांव कुरकुर भाजीता एक मोव जावका जाल्यार न्ही मोव ते रोस घाल बी तो मोव जाता ते आपणेतल्याक पीठ जाय आशिल्लें जाल्यार पीठ खावेत कपूर वय पुरो very nice खाय okay guys so the polo is ready and her Punjabi randi is also ready. I have to really rush today, so I will take one quick bite and let you know. Okay, so the dish itself is very very delicious. I think त्याची काही संतुलन आणि काही लायक जातो बघा. So if it had, संतोष नाकरे पुरो I like it when the green peas absorb all the flavor, right? So if you make it about half an hour before you make the dosa, it will be very nice. It's very very delicious. Definitely a must try recipe. Okay, huh? तो फळ जाय बरी Naka, paul naka. But Bapma was right. Aji vastanto the taste. So I'm back for a helping, second helping. So yeah, I just wanted to put this here so that you guys know, right? So thank you for watching. I'll see you in the next one.